अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधण तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात. त्याच जेजूचो ताळो सताचो संदेश आयकून सताक खाळ जावन ताचें उतर आयकतल्या म्हज्या मोगाच्यानो. आमकां कोणेय एक सवाल विचारल्यार तूं कोण म्हण विचारल्यार आमी कितें म्हणटा? आमचें नांव सांगता न्ही गी, नांव सांगता, गांव सांगता, हांव ह्या गांवचो, म्हजें नांव अशें, नांव गांव हे पुरो आमी सांगता. देखून आज आमी भायल्यान आमी कितें दिसता पळया तें आमी न्ही. आतां हांगासर हांव दिसता हो हांव न्ही, हांव हाच्या भितर आसा म्हळ्यार म्हज्या चिंतनान हांव कितें चिंतता पळया तें जावन आसा हांव. हांव कितें बगतां तें जावन आसा हांव म्हळ्यार म्हजी बगणां, म्हजी चिंतनां ती म्हाका चलयतात. देखून आज हांवें कितें सत मांडलां ताचो परिणाम आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत पडटा. देखून आज आमी आयकलां सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. देखून येदोळ पर्यंत आमी कितें बरोवन दवरलां पळया, गरज नासलेलें तें आमी काडी जाय. सत आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमकां सुटका मेळटा. सत म्हळ्यार कोण? सत म्हळ्यार देव बाप, सत म्हळ्यार जेजू, सत म्हळ्यार पवित्र आत्मो, सत म्हळ्यार देवाचें उतर. देखून हे आमकां सुटका दिता, हे आमकां कुशाल बरीत करता, संतोश बरीत करता, समाधान हाडून येता. हांव म्हज्या जिणेंत हांव पयलें मागोन आसलो म्हळ्यार देवाचें उतर म्हाका आयकोंक मेळा जाय. सत खंयसर म्हाका मेळटा म्हणून म्हज्या काळजांत हांव मागोन आसलो जेजू कडेन. जायत्या भाशेनी परगट जाता, कन्नडान परगट जाता आनी जायत्या भाशेनी देवाचें उतर परगट जाता. आज ही जायत्या भासांनी देवाचें उतर परगट जाता, पूण कोंकणी भाशेंत देवाचें उतर खंयसर मेळात म्हणून हांव जेजू लागीं मागोन आसलो. आनी जेजून एका दिसा म्हाका कळीत केलें, युट्यूबा मुखांतर देवाचें उतर म्हाका आयकोंक मेळ्ळें. फादर जेरी मुखांतर तांचें नांव म्हाका कळीत नासलेलें पयलें, देवाचें उतर आयकोंक मेळ्ळें, हांवें आयकलें, इल्लें बरें लागलें. परत्यान हांव विसरालो आनी थोडे तेंपान परत्यान म्हाका आयकोंक मेळ्ळें, तें जालां भोव बरें लागलें. म्हळ्यार हांवें तें सारकें चीत दिलें. पयले फावटी आयकताना हांवें तें चीत दिवंक ना, युट्यूबार आयकताना पयले फावटी हांवें चीत दिवंक ना आनी परत्यान आयकता आसतना सारकें चीत दिलें आनी देवाच्या उतरान हांवें पळयलें, तें जाल्यार म्हज्या काळजांत गेलें. वय सत, देवाचें उतर सत. देव म्हणलो आसा म्हणलें सत कळीत जालें. जेजू म्हणलो आसा, जेजू म्हळ्यार एक काल्पनीक न्ही, जेजू म्हळ्यार एक खरो देव तो जावन आसा. जेजू आमचो सोडवणदार जावन आसा, जेजू म्हजो समी जावन आसा. हें सत कळीत जालें आनी म्हजी वळख म्हाका जाली. म्हळ्यार हांव हे दोळप्यान कितें सत मांडलां पळया, कितें बरोवन दवरलां पळया, कितें म्हज्या मतींत आसा पळया, तें म्हाका सुटका दिना. बगार तो जेजू म्हाका सुटका दिता. हें सत कळीत जाल्या मागीर तें धैर्य, ती जाणवाई, तो देवाचो आदार येदोळ पर्यंत म्हाका मेळ्ळा आनी मुखारी मेळटा. देखून आज हांगासर आसलेले आमकां सत कळीत जाल्यार, देवाची वळख आमकां जाल्यार, जेजूची वळख आमकां जाल्यार आमी जायते फावटी सांगता हांव योग्य न्ही पूण देव आमकां योग्य करता. हांव फावो न्ही पूण तो देव आमकां फावो करता. हांव अस्कत म्हूण आमी चिंतता, आमी कोणी अस्कत न्ही. आज आमी संवसारांत आमी पळयता जाल्यार मनीस न्ही, ल्हान भुरगीं जावन दी, या तरणाटे जावन दी, या युवा जण जावन दी, या उतर प्रयाची जावन दी, थोडी जाण अनाथ जावन न्ही रस्त्यार पडून आसात, या खंय पडून आसात. देखून आज आमी पळयता देखून तांच्या परिस्थिती कारण कितें सत कळीत ना. सत कळीत जाल्यार कोणी म्हजे सांगात ना जाल्यार तो जेजू म्हजे सांगात आसा आनी हांव जेजू सांगात आसा. परच्या शिकवण्यांत आमी आयकलां न्ही, देव म्हजे सांगत आसा म्हणच्या की हांव त्या देवा सांगात आसांगी. तें जावन आसा सर गरजेचें.
देखून हांवें त्या देवा सांगाता, हांवें त्या जेजू सांगात आसतना मात्र जाता. देखूनच आज आमी आयकलां देवाच्या राजाची बरी खबर सगळ्या संवसारार परगट जातली म्हणून. परगट जावन आसा की ना? जावन आसा. हर एका भाशेन परगट जावन आसा. सत परगट जावन आसा. ते सत आज सुटका दिवन आसा. देखून ते सत आयकून हांगासर आसल्या हर एकली सुटका जोडून आसा. सता वरवीं सुटका. देखूनच जेजू ह्या संवसारांत येता आसतना आयलेल्या वेळार जेजून कितें सांगलेलें न्ही, जेजून दुसरे खंयचे राज स्थापन करूंक ना, या आपणाची खुशी करूंक ना, बागार देवाच्या राजाची बरी खबर शिकयली आनी ती गाजयली. पयले शिकयली आनी थोडे फावटी गाजयली. न्ही कशें पळया, एक रायेच्या त्या काळार आसता म्हणजे डोळ दापडून केली रो केली री ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದು विषय ಇದೆ म्हणून म्हळ्यार एक खबर आसा म्हणून रायेच्या काळार परगट करतले. त्याच प्रमाणे देवाच्या राजाची बरी खबर जेजू ह्या संवसारांत घेवन आयला. देखूनच आमी आयकुया मत्तेवस एवंजेल अवस्वर 4 वोळू 20 आनी 3. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 23. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलेयांतल्यान भोवलो. म्हणजे जेजून कितें केलें? पयलें शिकयलें. पयलें शिकयलें म्हळ्यार कितें? पयलें सांगलें देवाचें राज कितें नेंगे म्हणजे एक शिकवणूक, एक सलाह वळख दिली. उपरांत जेजून गाजयली म्हणटा. गाजयली म्हळ्यार कितें? देवाचें राज परगट केलें, गाजयलें. आनी कोणें स्विकार केलें तांकां जिवीत मेळ्ळें. देखूनच जेजू शिकयता आमकां आनी गाजयता. हांगासर शिकवणी मेळटा आनी गाजोवची हांगासर जावन आसा. दोनी जावन आसा. देखूनच पळया, त्या दला मात्र देवाच्या राजाची बरी खबर सत आमकां उगडापे जाता. देखूनच हांगासर हे सत कळीत जाता. परत्यान आयकुया तेंचें उतर. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलेयांतल्यान भोवलो. शिकयत आनी गाजयत, बरी खबर गाजयत, गांवांनी भोवलो. चर गांवांनी खंयसर जाता थंयसर जेजू गेलो, बरी खबर घेवन गेलो. देवाच्या राजाची बरी खबर. देवाचे राज ह्या संवसारांत, देवाचे राज ह्या संवसारांत 2 राज आसात. एक राज सैतानाचे आनी एक राज देवाचे. देवाचे राज बरें जावन आसा. त्या राजाची बरी खबर जेजून ह्या संवसारांत परगट केली. देखून आज ते राज, ते सत, तो जेजू आमकां समाधान दिता, सुटका दिता, जिवीत दिता. देखूनच लुकास एवंजेल अवस्वर 4 वोळ 40 आनी 3. लूक चॅप्टर 4 वर्स 43. पूण ताणें तांचे लागीं म्हळें, हेर शारांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें परगट करी जाय. हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करी जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. ह्याच खातीर म्हाका धाडला. जेजूक संवसाराक कित्याक धाडलो? देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक धाडुल्लो, दुसऱ्या खंयच्याय खातीर न्हय. जेजूची मोटवी जिणी, लांब जिणी न्हय. आमकां जावं पुरो थोड्यांक न्ही संवसारांत 90 या 94 या 100 वर्सां, थोड्यांक मेल्ल्या जावं की पुरो. पूण जेजू जियेल्ली जिणी मोटवी जिणी जाल्यार मोटवी जाल्यार न्ही 3.5 वर्सां जेजून देवाच्या राजाची बरी खबर परगट केली, सुवार्ता परगट केली. आनी त्या सुवार्ते वरवीं कितें आयलें? समाधान आयलें, शांती आयली, बरें जिवीत हर एकल्याक मेळ्ळें. देखूनच जेजू आज आमकां थे राज, आमचे राज न्हय. ह्या संवसारांत पळया कसले राज पुरा जावन आसा. पूण जेजू बापाचे राज, देवाचे राज ह्या संवसाराक घेवन आयला. देखून त्या राजांत आसतना समाधान. देखूनच पळया, आमी म्हणटा आमी अयोग्य, आमी नाफो म्हणटा, पूण जेजू आमकां फावो करता. आमी थोडे पूण राखून रावता, ओ देवाच्या आपोवण्या म्हाका केदाला येता, केदाला म्हाका देव आपयता, केन्नाय आपयना. आमी राखून रावल्यार जायना. आमी खुशी वेल्यार मात्र जाता.
नेंगे थोडे जण राखून राहूचे केदाला म्हणजे नाव सांगतात केदाला म्हाका आपयतात म्हणून कोणी आपयनात आम्ही खुशी वेल्यार आम्ही ताचे उतर सत म्हणल्यार तसो ताळो तसो संदेश आम्ही स्वीकार केल्यार मात्र जाता ना तर जायना देखूनच पळया रोमागरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 आणि वोळ 30 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 30 रोमागरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 आणि वोळ 30 ह्या पसोत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितीवंत केली जांकां ताणें नितीवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केली पळया जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें पवित्र केली जांकां ताणें पवित्र केली तांकां ताणें नितीवंत केली जांकां ताणें नितीवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केली देखून आज देवान ताच्या महिमेंत तो भागीदारा करूंक आशेता देखून कोणाक तो आपयता कोणाक तो विसता तांकां तो सोडिना ताच्या ताल्याक स्वीकार कर्ण ताचे सरशी आयलेले हर एकल्याक तो स्वीकार करता आणि नितीवंत करता आणि पवित्र करता देखून हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडला आनी नितीवंत करूंक पवित्र करूंक आनी योग्य करूंक देखून आमी अयोग्य जावं पुरो पूण तो आमकां योग्य करता देखूनच पळया तो आमकां नितीवंत करूंक ताणें हांगासर आमकां हाडला हे सत आज आमी आयकलां सत आमी स्वीकार केल्ल्या वेळार सत आमी मानून घेतलेल्या वेळार आमी नितीवंत जाता आमी पवित्र जाता देखूनच पळया देवाचें काम हें आमचें काम न्ही हें आमी खुशी वेल्यार जालें देखूनच पळया देवाचें आपोवणें देवाचो थाळो देवाचो उलो जेरेमिया प्रवाद्याक मेल्लो आनी जेरेमिया प्रवादी पळया ताका देव धैर्य दिता जेरेमिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 1 वोळ 4 तावन 8 पर्यंत जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 4 to 8 सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावलें कोणाचे उतार जेरेमियाक पावले सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले आवयच्या कुसव्यांत तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रां खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो हांवें तुका नेमलो हांवें तुका विसलो हांवें तुका पवित्र केलो आवयच्या गर्भांत आसच्या पयलेंच देवान पळया कसली योजन देवाचे पयलेंच देखूनच ताका कळीत जायना तो विस्मीत जाता आनी देव ताका म्हणटा आवयच्या गर्भांत आसच्या पयलें तुजी म्हाका वळख आसा हांवें तुका पवित्र केला हांवें तुका नितळ केला हांवें तुका स्वीकार केला देखून देवान स्वीकार केल्यार नेंगी कसलीच भिरांत ना देखून मुखार हांवें म्हणलें आहा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना तो म्हणटा सरस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना म्हळ्यार कितें ताका कितें करीचें म्हूण कळना कितें उलयचें म्हूण कळना देखून पळया उलयचें म्हूण कळना म्हणटा आसतना देव ताका सकत दिता गे ना देव ताका सकत दिता देव ताका कृपा दिता देखून मुखार हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका म्हळ्यार देवा मुखार येतना तो खालतेपणान येता जाल्यार म्हणटा सरस्परू हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचूंक जाय जें हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय हांव कितें फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय देव कितें फरमायता तें सांगूंक जाय मुखार तांकां भियोव नाका तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पर तुजी राखण करूंक तुका सांबाळूंक हांव तुजे सवे आसा जिनीभर आसा हर एक घडी आसा देखून भिये नाका म्हणून सांगता देखून पळया ताका देव विसरून काडता आनी ताका योग्य करता ताका फावो करता आनी ताका आपणा खातीर उपयोग करता सर्वेस्पर देव देखूनच पळया ताका हे कित्या खातीर म्हण कळीत जायना समजना पूण देव ताका समजयता देव ताका कळीत करता देखून हांगासर असले आमकां हर एक लागीं देवान हांगासर आपयले शिवाय कोणी येवंक जाता गे हांगासर कोणेच येवंक जायना देखून ताणें आपयल्या करीत ताणें विसलेल्या करीत कोणेच येवंक जायना देखून ताणें आपयल्या वरवींच हांगासर आमी आसा देखून आमी
खुशीवरी जाई आम्ही मुखार सरा जाई नेंगी आमचे मन म्हणजे कितें मनांत आमी खुशीवरी जाई आमी आशे जाई ताला मात्र जाता देखूनच पळया देव ताका म्हणटा हांव कितें फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय देखूनच कोण ताचे बकरे आसात पळया कोण ताची भुरगीं आसात पळया ती मात्र देवाचो ताळो आयकतात सगळीं आयकनात नेंगी देवाचो ताळो आयकत जाल्यार कोण देवाची भुरगीं ती मात्र आयकतात हर एकलो आयकोंक सकाना जुवांसो वांजेल अवस्वर 10 वोळ 20 आनी 7 20 आनी 8 पर्यंत जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27-28 म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हजे बकरे कोण जेजूचे बकरे बकरे म्हळ्यार कितें रानांत आसले त्यो बकऱ्यो न्ही बकरे म्हळ्यार हांगासर वपारी मरपा जेजू उलयता बकरे म्हळ्यार देवाची भुरगीं देवाचो लोक म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां ससनीक जिवीत दिता हांव तांकां ससनीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात ते केदींच नास जावचे नात ते नास जायनात देखून जेजूच्या हातान पडल्यार जेजूचो ताळो आयकल्यार आमी नास जाता गी तुमी कोणी नास जातात गी कोणूच नास जायनात पळया आज आमी सगळो दीस हांगासर देवाचें उतर आयकत आसतना आमी बाचाव आमी जाता आमी सत स्विकार करतना त्या सताक आमी काळ जातना आमी हर एकली बाचाव जाता आमी देवाचें उतर आमी कित्याक आयकुचें न्ही बाचाव जडचे खातीर देखूनच जेजूचो ताळो सताचो ताळो देखून तो ताळो आयकत आसतना आमी कोणूच नास जातले मदली न्हय देखूनच ताचो ताळो आमकां बाचावी हाडून येता बाचाव करता आमकां न्ही उदकांत पडलेल्या मनशाक एकलो हात दिवन कशें वयर काडटा पळया तशें सलवाल्ले आमकां तकलेले आमकां सलवाल्ले निराश जाल्ले आमकां न्ही देवाचो ताळो वयर काडता देवाचो ताळो आमकां बाचाव करता आमकां उखलता देखूनच त्या खातीर सांगचें सताचो संदेश सताची सुवार्ता ही आमकां बाचावी हाडून येता देखून आज हांगासर आमी हर एकली पावलां जाल्यार ताणें तो ताळो आयकाशें केल्ल्या वरवीं आज आमी मनशाचो ताळो म्हण चिंतिल्ले जाल्यार न्ही आमी वाट चुकते आशिल्ले हांव पूण देवाचो ताळो कोणें स्विकार केला तांची वाट केन्नाय सुकाना देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता जेरेमियान आयकलो देवाचो ताळो देवाच्या ताळ्याक ताणें ध्यान दिलें मोन दिलें आनी ताणें ताचो आत्मो बचाव करून घेतलो देखूनच तो देवा खातीर वावुरलो इसाया प्रवादी न्ही तो मेलो आसलो खोटो आसलो आपयता आसतना देवान ताका पवित्र केलो योग्य केलो आनी ताका उपयोग केलो इसाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 6 वोळ 5-8 पर्यंत आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 5-8 तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजे काटा इसाया म्हणटा हाय म्हजे काटा इसाया कितें सांगता हाय म्हजे काटा ताचे पयले तो सांगून आलो ताचे काटा हाचे काटा तांचे काटा तांचो नास म्हणून सांगून आसलो देवाचें दर्शन ताका जाता आसतना तो कितें सांगता हाय म्हजे काटा म्हणटा म्हळ्यार हांव हेरांक सांगून आसलो हेर सारके नात पूण आतां पळयतना हांवूच समोना हांवूच चुकोन पडलो हांवूच मेल्या वांटा असो म्हणून ताका कळीत जाता देखूनच पळया हाय म्हजे काटा म्हजो नास जालो मू म्हजो नास जालो मू कित्याक हांव एक मेळ्या वोंटासो मनीस हांव एक मेल्या वंटासो मनीस नितळ वंटासो न्ही म्हज्या तोंडांत आसात बरी उतरां न्ही म्हज्या तोंडांत आसात वायट उतरां बरी उतरां न्ही वायट उतरां आसात आनी मेळ्या वोंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता मेल्या वंटांच्या मनशा मदें हांव जियेता वायट उलयतल्या मनशा मदें मनशा सांगाता हांव जियेता पळया ताची जिनी कित्या खातीर तो वायट उलयता म्हळ्यार तो मेल्या वंटांच्या मनशा सांगाता तो जियेता देखून ताच्या तोंडान वायट उतरां आसात आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळभराच्या सर्वेस्पराक पळयला म्हज्या दोळ्यांनी रायाक पळयला दळभरांच्या सरस्पराक हांवें पळयला पळया फातकी जावन आसल्या ताका ते बाग फावो जाता देवाक तो पळयता देवाची महिमा तो पळयता देवाचो उजवाड तो पळयता ताका ते बाग फावो जाता देखून तो
भियेता न्ही देखूनच मुखार तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबोन आयलो. ताणें तो म्हज्या वोंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय, हो तुज्या वोंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला. हो तुज्या वंठाक लायला न्ही म्हळ्यार कितें ते उतर नितळ करचे उतर इंगलो म्हळ्यार देवाचे उतर घेवन येता आनी वंठाक लायला आनी तुका नितळ केला. आनी तुजे पाताक बोगसाला. तुजे पाताक सगळे पाताक येदोलप्यान केल्ले बोगसाला. तेन्ना सर्वेस्परसचो ताळो हांवें आयकलो. तेन्ना सरस्परसो ताळो ताणें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? हांव कोणाक धाडूं? देव विचारता हांवें कोणाक धाडचें? आतां इजाया नितळ जालो थंयसर हांवें कोणाक धाडूं? आमचे पसो तूं कोण वेतलो? त्या देवा पासो तूं कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आबळे, हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. इजाया म्हणटा, आबळे, हांव हांगा आसा, म्हाका धाड, हांव तयार आसा, हांव नितळ जालो. पळया, नितळ जातेस न्ही तो तयार जाता. नितळ नातलेल्या वेळार ताका भिरांत खटा म्हणटा, पूण देव ताका स्विकार करतना संतोश जाता. हांव हांगा आसा. देखून हांगासर आमी कितलीं जाण आसा न्ही हांगा आसा हांव. आमी म्हणटा आसतना तो निजायकी कृपा दिता. देखूनच ताचे उतर आयकून नितळ जाता आसतना तो योग्य करता. अयोग्य जाल्ले आमकां संवसारांत पथकान जियेल्ल्या लोकांक जेजू बरी खबर घेवन आयलो, स्वताचो संदेश घेवन आयलो आनी ताणें योग्य केलें. देखून हांगासर आसले आमी कोणूच अयोग्य न्ही, बगार जेजून आमकां योग्य केलां. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, इजायाक योग्य केलें, जेरेमियाक योग्य केलें. देखूनच जेजूचो पाटलाव करूंक न्ही जेजून आपयले शिसांक ते योग्य आशिल्ले की पयले योग्य नासलेले, ते पत्की जावन आशिल्ले, ते तांचे काम करनाशिल्ले ते. देखून मातेवाचो वांजेल अवस्वर 4 वोळ 19 आनी 2 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 19 to 22. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. जेजून आपयले तांकां दोगांक न्ही आंद्रे आनी सिमा पेद्रू तांकां आपयले, येया म्हज्या फाटल्यान. आपयता आसतना तांणी कितें केलें? आज येना फाल्यां येता म्हण सांगलें गी. घरा येयलें काम आसा तें मुग्धून येता म्हण सांगलें गी. घरा गेले कितें? तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. पळया, जेजून आपयतना तक्षण तांणी जाळ सोडलें. तांणी कसलीच खंत करूंक ना, तक्षण जाळ सोडलें आनी ते जेजू फाटल्यान गेले. म्हळ्यार ताचो संदेश आयकता आसतना, ताचो ताळो आयकता आसतना ते तयार जाले, तक्षण तयार जाले. जेजू फाटल्यान ते गेले. तांणी कितेंच चिंतूंक ना. देखून आज देवाचो ताळो आयकता आसतना ह्या प्रमाणे आमी ताचो पाटलाव आमी करूंक आसा, ताच्या फाटल्यान आमी वचूंक आसा. देखून मुखार कितें जालें त्याच अवस्वरांत थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव. ताका दिसले आनीक दुसरे 2 जण बाबाव, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेबेदेवाचे पूत. जाकोब आनी जुवांव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाया जेबेदेवा सांगाता एक माचव्यार ते आपली जाळां सोमा करतले. आपल्या बापया जेबेदेवा सांगाता ते माचव्यार जाळां सोमा करतले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मच्छवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तक्षणच तांणी कितें केलें? माचवो सोडलो, जाळ सामा करचें काम थंय अर्द्यार सोडलें, बापायक तो सोडलें न्ही सोडून गेले. ते जेजू फाटल्यान गेले. पळया, तांणी तक्षण जाळ सोडलें. देखूनच देवाचो थाळो आयकता आसतना तांकां न्ही तांच्या काळजाक लागलें, आमचें काम हें मात्र न्ही, हाचे मागीर आनी एक काम आसा, एक वर्तें काम देव आमच्या मुखांत करूंक आशेता. म्हणून तांणी जाळ सोडलें, बापायक सोडलें आनी जेजू फाटल्यान ते गेले. पळया, त्या दळ मात्र ते योग्य जाले मुखार. देखून देवाच्या संदेशाक आमी खाण दिता आसतना आमी खुशी वेल्यार, आमी त्याग केल्यार तो आमकां योग्य जायशें करता. देखूनच पळया, जाकोब आनी जुवांव योग्य जाले. ताचे पयलें न्ही आंद्रे आनी सिमा पेद्रू ते जेजू फाटल्यान गेले आनी तांकां जेजून योग्य जायशें केलें.
देखूनच पळया आमी कसल्या काळार आमी आसा न्ही आमी म्हणटा म्हणजे फाल्यां पळया म्हणटा पूण देवाचे उतार आमकां कितें सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वोळ 1 आनी 2 हिब्रूस चॅप्टर 1 वर्स 1 and 2 आदी मागा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रावाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजांलांगी उलयलो हादी मगा परत्यान सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजांलागी उलयलो पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला हो शेवटीचो काळ या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिपात जेजू मरिपात तो आमचे लागीं उलयला देखून आज जेजू मरिपात आमचे लागीं तो उलोवन आसा हो शेवटीचो काळ आनी हाच्या मुखार आनी दुसरो काळ ना प्रवाद्या मुखांतर उलोवन जाला आनी आतां हे जेजू मरिपात तो उलयला देखूनच पळया जेजूच्या थाळ्याक जेजूच्या संदेशाक कान दिल्यार निजायकी ताचो पाटलाव करूंक जाता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता हांगासर ताणें आपोवन हाडला जाल्यार ताचे आपोवणे आसल्यावर हांगासर आमी पावल्या ताणें आपयल्या करीत कोणूच हांगासर येवंक शकना देखून ताणें आपय जाय न्ही ताणें उलो दिल्यार मात जाता आमी कितले सांगल्यार कोणूच येवंक शकनात देखूनच आज आमी आयकला न्ही रायां पासत अधिकारार आसलेल्या खातीर तांकांय सत कळी जाय तांकांय सताची सुवार्ता मेला जाय पूण ते बापान कुशी वेल्यार जाता जुवांव वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 40 आनी 4 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 44 म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना म्हाका धाडलेल्या बापान कोणायकी ताचे सरशी वडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना देखून आज बापान वडी जाय न्ही दोरी घालून वडी जाय वडल्यार मात्र येवंक जाता नातर कोणाक येवंक जायना देखूनच तो बाप त्या बापान आमकां वडल्या वरवीं ताणें आमकां लागीं केल्ल्या वरवीं हांगासर ताचे उतार आयकूंक आमकां फावो जाता देखूनच पळया ताणें वडी जाय ताणें आपय जाय ताणें विसी जाय ताणें ताच्या ताल्याक खाण दिल्यार जाता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो आमकां योग्य करता हांगासर आसले आमचे हर एकल्याचें नांव ताच्या हातांच्या तालव्यांचेर ताणें बरयलां ना हर एकल्याचें नांव बरयलां हांगासर कोणी म्हजें नांव बरो ना म्हणून कंत करची गरज ना हर एकल्याचें नांव ताणें ताच्या हातांच्या तालव्यांचेर बरयलां ल्हान जावं दी व्हडलो जावं दी ग्रेस जावं दी दुबळो जावं दी कोणी तो जावं दी इसाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 40 आनी 9 आनी वोळ 16 Isaiah chapter 49 verse 16 पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्याचेर बरयलां पळय तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात तुज्यो वंती म्हणजे तुजें जिवीत सगळें ताच्या म्हणजे सरस्परा देवाच्या दोळ्या मुखार आसा देखून भिवची गरज ना देखून आमचें जिवीत आमी कितें म्हूण ताका कळीत आसा देखून ताणें आमचें हर एकल्याचें नांव हाताच्या थालव्यांचेर बरयलां म्हणटा देवाचें उतार देखून आमी पळया न्ही कितें आसा जाल्यार विगी बरयता आसतना आमी हातार आमी बरयता त्याच प्रमाणे देवान आमचें हर एकल्याचें नांव हातांच्या तालव्याचेर बरयलां आनी ताका केदालाय आमी ताच्या मुखार आमी आसा तो आमकां विसरना न्ही आमी राती न्हिदता घेना राती आमी न्हिदता न्ही थोडीं जाणां जांव दिसाय न्हिदतात जावं की पुरो पूण देव न्हिदता गे देव जमेता गे तो न्हिदना तो जमेना ताका कसलीच पुरा आसना म्हळ्यार तो तितलो जागे आसा देखूनच पळया ताणें आमचें हर एकल्याचें नांव ताच्या हातांच्या तालव्यांचेर बरयलां म्हणटा देखून आमकां एक बरवसो आसा जिणेंत न्ही तो देव खंडीत आमच्या सांगात आसा म्हणलो बरवसो आमकां आसूंक जाय देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आवयच्या गर्भांत रसच्या पयलेच न्ही आज आमी आयकलां पावलू पयले तो सावळ जावन आशिल्लो ताका आवयच्या गर्भांत रसच्या पयलेच देवान ताका विसलेलें गळातकारान बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वोळ 15 तावन 17 पर्यंत गलेशियन चॅप्टर 1 वर्स 15 to 17 पूण हांव जल्मचे आदींच
देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो. हांव जल्मोचे आदींच जल्माल्या उपरांत न्ही, जल्माच्या पयलेंच देवान आपले दयेन ताच्या काकुळतीन म्हाका पयलेंच विंगड केलो. आणि ताचे साकरेक आपयलो. ताच्या साकरेक ताच्या सेवेक आपयलो. आपल्या पुताक हेर जातीच्या लोकां मतें परगट करचे खातीर ताका म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो. हेर जातीच्या लोकांक परगड करचे खातीर म्हजे थंय उगडापो केलो. पळया, हेर जातीच्यांक न्ही सा पावलान सुवार्ता परगट केली. हेर जातीच्यांक, जुदेवांक न्ही, जुदेव न्हय आशिल्ल्यांक, अणभवर्त्यांक ताणें परगट केली. देखून त्या खातीर पयलेंच देवान ताका विंचलोलो, नेमलोलो. देखून मुखार ह्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागची आलोचन घेतली ना, ह्या वेळार खंयच्याय मनशा लागची हांवें आलोचन घेतली ना, वा म्हजे आदी धर्मदोतो जालेल्यांक मेळोवंक जेरुसलेमाक हांव गेलो ना. म्हजे आदी कोण धर्मदूत आसले तांकां मेळोवंक नेंगी कितें सुवार्ता म्हळ्यार कितें, जेजू म्हळ्यार कोण, देव म्हळ्यार कोण म्हणून ताका गरज पडोंक ना. म्हळ्यार जेजून आपली वळख ताका दिल्ली, खुद्द दिल्ली. ताका घोड्यावेलो सकला घालून नेंगी घोड्यार बसून तो वचून आसलो, ताच्या हंकारान वचून आसलो, ताका सकला घालून वळख दिल्ली. देखून ताका कसलीच गरज पडोंक ना. देखूनच पळया, ताणें कोणाय लागची सलाह घेवंक ना. बगार जेजूक वळखून जेजू खातीर तो जियेता. देखूनच पळया, त्या खातीर पयलेंच देवान ताका विंचलेलें आनी त्या आपोवण्याक ताणें पाळो दिलो. देखून ताका देवान योग्य केलें. नेंगी कितलो काटोर मनीस नेंगी सावलो. पयले तो आसलो काटोर आसलो, तो जेजूच्या पाटलावदारांक मारतलो, बडयतलो, कश्टितलो, नाश करूंक पळयतलो. तसल्या काटोर मनशाक जेजून बदलून आपल्या सेवे खातीर उपयोग केले. देखून आज तो उपयोग करता ताच्या सेवे खातीर. तो पयले सेवा करनासलो, धर्मशास्त्र न्ही, धर्मशास्त्रा खातीर तो लढाई करनासलो, झगडे करनासलो, धर्म सांबाळच्यांत उर्बेवंत आसलो. उपरांत जेजून ताका बदलिले. धर्म न्ही, सत सांबाळी जाय, सताक साक्ष दी जाय म्हणून देवान ताका सता खातीर उपयोग केलो. धर्मांतलो काडलो आनी सताक उपयोग करून सताक साक्ष दिवंक फावो जायशें केलें. देखून हांगासर आमकां हाडलां सताक साक्ष दिवंक. देखून धर्म न्हय, हांगासर सत. देखूनच पळया, त्या मात्र सुटका मेळटा, त्या मात्र जिवीत मेळटा. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून ताची दया आमकां योग्य करता, ताची दया आमकां विसरून काडटा. ताचे दये वरवीं आमी योग्य जाता. आमच्या वावटी वरवीं न्हय, आमच्या कश्टा वरवीं न्हय. आज कश्ट काडन नेंगी मागणें करन देव कोणाक विसयना. ताचे दयेन तो विसता, ताची दया आसा. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता. रोमाकारां बरयल्लें पत्र, अवस्वर 9 वोळ 15 आनी 16. रोमन्स चॅप्टर 9 वर्स 15 to 16. कित्याक ताणें मोइजेक सांगलें, म्हाका जाय ताची हांव काकुळट करतलो. म्हाका जाय ताची हांव काकुळट करतलो. आनी म्हाका जाय ताका हांव कनवळाय दाखयतलो. म्हाका कोणाक कणवळाय दाखोवंक जाय ताका हांव कणवळाय दाखयतलो. तशें आसता ते मनशाचे कुशेचे वा ताच्या प्रयत्नाचेर होंदोन ना. तशें आसता ते मनशाच्या कुशेचेर या ताच्या प्रयत्नाचेर होंदोन ना. ते होंदोन आसा देवाचे काकुळतीचेर. ते होंदोन आसा देवाचे काकुळतीचेर. देखून पळया, देवाची काकुळत नेंगी देवाची दया. कोणाक जाय ताका तो विसरून काडटा, कोणाक जाय ताका तो फावो जायशें करता, कोणाक जाय ताका तो योग्य करता. देखून हांगासर ह्या संवसारांत जायते जाणटे मनीस आसात, पूण तांकां नेंगी फावो जायना. पूण देवाक कोणाक विसरूंक खुशी आसा तांकां तो विसता आनी दया दाखयता. देखूनच पळया, हे देवाचे योजन ते जावन आसा. आमकां कित्याक म्हण कळीत ना. आमी थोडे पटी म्हणटा नेंगी देव थोडे पटी सारकें करिना म्हण आमी चिंता. म्हणी जाय की देव सगळें सारकें करता, सकड बरें केलां ताणें, बरें तो करनासा. पूण आमी चिंता देवाक कितें गी मिस्टेक जाता गी म्हणून. देवाक मिस्टेक जायना, देवाक कसलीच मिस्टेक घडना. आज आमी आयकलां तुमी पटवण पडल्यात म्हणून. देव पटवण पडोंक ना, तुमी पटवण पडल्यात म्हणजे आमी पटवण पडल्या म्हणून. कित्याक पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतना. देखूनच पळया, देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता. देवाक कोणाक दया दाखोवंक जाय तांकां तो दया दाखयता. देखून तांकां तो उंच भरता. देखूनच पळया,
थोडे पोटी नेंगी आम्ही चिंता म्हणजे थोडे पोटी मनशाची चिंता बसता तांदून काही सुख ना ते स्वाभाविक पूण जाल्यार देवाचे चिंता पळय देवाचे योजन ताच्या की वर्ते जावन आसा ताच्या की बरें तें जावन आसा देखूनच जुजेक दोग जाण पूत जल्मातात परण्यासोल्ल्यांतलो एक जुजे म्हणलो आसा उत्पत्ती ग्रंथांत आनी ताका दोग जाण पूत जल्मातात आनी त्या पुतांक जाकोब सरशी तो हाडटा आशिर्वाद दिवच्या खातीर आशिर्वाद मेला जे म्हणल्या खातीर आनी ते जाला थंयसर जाकोबाक दोळ्यांची दिसनातली म्हणून देवाचे उतार सांगता आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 48 आनी 10 जेनेसिस चॅप्टर 48 वर्स 10 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 48 आनी 10 उतार प्राये वरवीं इस्रायलाच्या दोळ्याची दिश्ट गेल्ली उतार प्राये वरवीं ताच्या दोळ्यांची दिश्ट गेल्ली आनी ताका सारकें दिसनातलें आनी ताका सारकें दिसनातलेलें पळया ताच्या दोळ्यांची दिश्ट मंद जाल्ली दिश्ट गेल्ली म्हणटा जाकोबाक नेंगी थंयसर तो इजिप्ताक पावलेल्या वेळार थंयसर त्या प्रायर ताका दोळ्यांची दिश्ट दिसना दोळे ताका सारके दिसनांत जाल्यार नेंगी त्या दाला तो आशिर्वाद दिता आसतना कशें दिता एफ्राईम आनी मानासे म्हणून ताका दोग जाण पूत आसता जुजेक आनी तांकां आशिर्वाद दिता आसतना मलगड्या पुताक चड आशिर्वाद मेळा या दुसऱ्या पुताक उणें मेळून अशें आसता चिंता पूण तांकां आशिर्वाद दिता आसतना कशें दिता त्याच वस्वरांत 14वी ओळ 14 पूण इस्रायेलान आपले हात एक कात्रे रुपार हाडून एफ्राईम दुसरो पूत जाल्यार आपलो उजो हात ताच्या माथ्यार दवरलो आनी मनस्से मलगडो पूत जाल्यार आपलो दावो हात ताच्या माथ्यार दवरलो पळया अशें आशिर्वाद दिवचे न्ही हांगासर 2 हात उखलून अशें दोगांयक आशिर्वाद दिवचे पूण हांगासर मलगडो पूत आसा हांगासर तसो दुसरो पूत आसा जुजेसो आनी तांकां आशिर्वाद दिता आसतना हाका पयल्या सुवातेर दोळे दिसना जाल्यार तो आशिर्वाद दिता आसतना अशें दिता खात्रे बरें कर अशें दिता पळया देवाचें योजन ताका जुजेक ते पसंद जायना कित्याक मलगड्या पुताक चड आशिर्वाद मेळा जाय ह्या पयले आशिर्वाद मेळा जाय म्हणलें चिंता आसलेलें पूण तो म्हणटा तें तशेंच जावंक जाय तें तशेंच मेळोंक जाय कित्याक धाकटो पूत जाल्यार ताका चड आशिर्वाद व्हडलो पूत जाल्यार ताका इल्लें उणें आसा कित्या खातीर तें एक योजन जावन आसलें देखूनच पळया तें कित्या खातीर म्हण कळीत ना देखूनच कोणाक देवाची दया लाभोंक आसा तांकां लाभता देखूनच आतां देवाच्या दयेंत चड उणें ना देवाच्या मोगान चड उणें ना पूण कितें गी म्हळ्यार तें कोणाक फावो जावंक आसा तांकां जाता खुशी वेल्ल्यांक मेळटा देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता आमच्या प्रयत्नाचेर न्हय तें आमच्या प्रयत्नाचेर होंदोण ना आमी प्रयत्न करन न्ही संवसारांत कशें पळया काम करन व्हड जातात तशें न्ही बगार भावार्था वरवीं ते आशिर्वाद मेळटा देखूनच मनशाचें सैंब म्हळ्यार कितें न्ही ल्हानतावनूच मनीस पत्की सैंब घेवन संवसाराक येता किर्तन 51 आनी 5 साम 51 वर्स 5 पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भी संभोवली पळय हांव गुन्यांवांत जल्मलो पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भी संभोवली म्हळ्यार थंयसर एक सत आसा पतकांत मनीस जल्माता पूण जेजूक वळखतना तो नितीवंत जाता जेजूक स्विकार करतना तो नितीवंत जाता देखूनच आपल्या प्रयत्नांत कोणी नितीवंत जायना आपूण बरें करता म्हणल्या वरवीं कोणी नितीवंत जायना बगार जेजूक स्विकार करन जेजूक वळखून तो नितीवंत जाता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी 20 आनी 4 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 24 केदाला आमकां त्या पतकांत हांव सुटकाया जिवीत केदाला मेळटा देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात म्हणून
हांवें सांगलें, देखूनच तुम्ही तुमच्या पातकान मोरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवून समून सत मानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतेल्यात. आसा तो हांवूच म्हण सत मांडल्या करीत नेंगी. आसा तो हांवूच, आसा तो जेजूच, जेजू भायर दुसरो कोणूच ना हे सत मांडल्या करीत तुम्ही तुमच्या पातकांतच मोरतेल्यात. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, आवयच्या गर्भांत जल्मातना नेंगी ते सैंबू आसता कुडींत, पूण आत्म्यांत आमी जेजूक स्विकार करतना, जेजूक आमी वळखत आसतना आमी नितीवंत जाता, आमी नितळ जाता. देखूनच पळया, पोरण्या सोल्यांत नेंगी ते आशिर्वाद कितें म्हणटात चडवणे आसा, पूण नव्या सोल्यांत सर्वांक आशिर्वाद जेजूक सत मांडला हर एकल्याक ते मेळटा. देखूनच देवाची दया, देवाची काकूळ तो हर एकल्याक लाभता. कोण स्विकार करतात, हांवें सुरू सांगलें उतार नेंगी, आपयल्यांक तो पवित्र करता. कोण स्विकार करन ताचे सरशी येतात तांकां तो पवित्र करता. पाटी गेल्ल्यांक पाटीच नेंगी, पाटल्या बांकार बसल्यार पाटीच. म्हळ्यार कितें, भावार्थांत पाटी रावल्यार, भावार्थांत पाटी सरल्यार तेदल आमी पाटी उरता. पूण मुखार सरल्यार आमची उर्बा इल्ली दाखयल्यार निजाय की देव आमकां उपयोग करता. म्हणजे ताच्या राजा खातीर आनीकी चड बरें करूंक तो कृपा दिता. देखून जल्मातना पाताक नातलोलो म्हळ्यार कोण? ह्या संवसारांत नेंगी हर एक मनीस जल्माला, पूण पाताक नासतना नितळ जावन पवित्र जावन जल्मालो कोण? तो जावन आसा लुकाचो वांजेल अवस्वर 1:30-5. लूक चॅप्टर 1:35. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी पारमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मूच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. तुजे थावण जल्मोच्या भुरग्याक भाग्यवंत पूत म्हणून सांगतले. देखून जल्मात आसतनाच तो भाग्यवंत, जल्मात आसतनाच तो सर पदवेदार, जल्मात आसतनाच तो नितीवंत जावन आसा. देखून जेजू नितीवंत जावन आसा पयलें तावनूच. देखून संवसारांत जल्माल्या वेळारय तो नितीवंत, पाताक नासतना जियेल्लो एकलोच जावन आसा. ताचे भायर दुसरो कोणूच ना, दुसरे सक्कड मनीस नेंगी सुकोवन पडल्यात. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, जेजू ते नितीवंतपण, जेजू ते पवित्रपण, जेजू ते देवपण आसलेल्या वरवीं आज आमकां तो जिवीत दिवंक शकता. देखूनच ताचेर आमी भरवसो दवरल्या मात्र जाता. देखून आज पळया, संवसारांत नेंगी आसलेल्याक परगट करिनासलेल्या वेळार लोक सकड दुस्पडता, लोक सकड खंगळ जावन जियेता. पूण जेजूक परगट केल्ल्या वेळार हर एकल्याक भरवसो, हर एकल्याक भावार्थ, हर एकल्याक जिवीत मेळटा. देखूनच पळया, मरी आमी जाणाव नेंगी, जेजू मरी म्हणजे मरये मरपा जेजू ह्या संवसाराक आयलो, मनशा रुपार आयलो आनी मरयेक देवान विंचून काडलेलें, विंचून काडून योग्य केलें. म्हणजे आपल्या देवा ताच्या सक्तेन योग्य केलें. लुकाचो वांजेल अवस्वर 1:40-46-8 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1:46-48. तो वळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. पळया, मोरी म्हणटा म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उडता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्टी घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. पळया, किरकोळ ती जावन आसली आनी तिचेर देवान दयाळ दिश्टी घाली. तिका देवान योग्य केलें आनी योग्य करून तिका विंचून काडलें. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, पळया, ती जाणा जाता सत. हांव किरकोळ पूण आपयलेल्या त्या देवाक नेंगी ती खाळ जाता. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून ती तिकाच देवाच्या हातांत सोडता. त्या जाला देवाचें काम तिचें तें जाता. देखूनच हांगासर सांगता, किरकोळ जाल्यार, ती अस्कत जाल्यार, ती अबळ जाल्यार, ती अंकवार जाल्यार देव तिका फावो जायशें करता, देव तिका योग्य करता.
देखूनच देवाचेर विश्वास दवरता आसतना देव आमकां योग्य करता. देखूनच आमी विश्वास दवरून मात्र आमी योग्य जावयेत, दुसऱ्या खंयच्याय वरवीं जायना. देखूनच जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक, बुद्धवंतांक लजे घालच्याक देव अस्कत्यांक विंचता. म्हणजे देवाची सकत दाखय जाय जाल्यार न्ही, देवाक बळवंत नाकांत, देवाक अस्कत जाय. अस्कत मनीस कित्याक तुमची सकत न्ही म्हजी सकत म्हणून दाखोवंक, तुमचें बळ न्ही म्हजें बळ म्हणून दाखोवंक. देखूनच कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 1:20-7. 1 Corinthians chapter 1 verse 27. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संसार कितें पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडलें. तशेंच बळवंताक लजे घालच्याक संसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. संसार कितें असक्त म्हूण लेखता, कितें फावो न्हय म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडलें. देखून आज आमी फावो न्हय म्हणून आमी देवा मुखार न्ही सांगूंक जायना. देव आमकां फावो जायशें करता. देखून देवान विंचून काडलें. देखून तो विंचून काडटा आमकां हर एकल्याक. देखूनच ताची विंचवणूक. देखूनच पळया, जाणाऱ्यांक लजे घालता, बुद्धवंतांक लजे घालता. बुद्धवंत म्हणलें जायते आसा संवसारांत, तांकां देवाची वळख जायना. संवसारी जानवाय वरवीं देवाची वळख जायना. देखूनच देव अस्कत्यांक विंचून काडटा आनी तांकां तो योग्य जायशें करता. कशें आमी योग्य जाता ताचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं, ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमी योग्य जाता. आमी नितीवंत जाता. नितीवंत आमी जाता. आमी पातकी आशिल्ले पूण देवाचे उतार आयकून न्ही नितीवंत आमी जाता, पवित्र आमी जाता, बरी आमी जाता. देवाचे उतार आमकां बरें करता, सत आमकां नितळ करता. देखूनच रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:20-2. Romans chapter 4 verse 22. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:20-2. ह्या पासत ताचो भावार्थच ताचे नितीवंतपण कसो लेखून आयलो. ताचो भावार्थ ताचे नितीवंतपण कसो लेखून आयलो. ताणें भावार्थ दवरलो अब्राहमान, दुसरें कांय ताणें करूंक ना. देखून तो नितीवंत जालो. देखून आज आमी भावार्थ दवरतना आमकां तो नितीवंत करता, आमकां तो पवित्र करता. देखून भावार्थ आमी दवरी जाय. देखून आज पळया आमकां न्ही भावार्थ आसा म्हणून आमी सांगल्यार पावना. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरी जाय. त्या जाल्यार आमी निजायकी आमी नितीवंत जाता, आमी पवित्र आमी जाता. देखूनच देवाच्या दिश्टी मुखार नितीवंतपण म्हळ्यार आमचो भावार्थ. आमी तसो मोग करचें, त्या जाल्यार मात्र जाता. देखूनच पळया आशिर्वाद कशे पडटा. आमी ताका लागीं सरलेल्या वरवीं आशिर्वाद पडटा, आपापयस पडना. ताका लागीं सरलेल्या वरवीं, ताचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं, ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमचेर आशिर्वाद पडटा. अब्रामाचेर पडलो आशिर्वाद, इसाकाचेर पडलेलो आशिर्वाद, देवाचेर भावार्थ दवरलेल्या सर भक्तांचेर पडलेलो आशिर्वाद आमी ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं पडटा. देखूनच गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:14. Galatians chapter 3 verse 14. क्रिस्ता जेजू मरिफात अब्राहमाक दिल्लो आशिर्वाद हेर जातींच्या चेरी देवा जय आनी भावार्था मरिफात बसयल्लो पवित्रोत्मो आमी घेजय म्हूण हें सगळें घडलें. पळया केदाला आमकां पवित्रोत्म मेळटा. केदाला अब्राहमाचेर पडलो आशिर्वाद आमचेर पडटा. ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं, कोणाचेर न्ही, जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमचेर आशिर्वाद पडटा. आमी योग्य आमी जाता. देखून हांगासर आमी हर एकली योग्य कशें जाता ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं, दुसऱ्या खंयच्याय वरवीं न्हय. देखूनच आज ताचे उतार आयकून आमी ताका सत मानता आसतना, खरेंच आमी सत मानता आसतना ताचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. पातकांचे बोक्सांनी आमकां मेळटा. व्हडलें वजें म्हळ्यार कितें न्ही, पातकांचें वजें, दुसरें खंयचेंय न्ही. पातकांचें वजें व्हडलें वजें तें वजें आमकां उठोवंक सोडिना, तें वजें आमकां गश्टिता. पूण पातकांत हांव सुटका दितलो आसा जाल्यार जेजू एकलो मात्र आनी कोणूच ना. देखून आज तो मात्र आमकां आशिर्वाद दिवंक शकता, तो मात्र आमकां जिवीत दिवंक शकता आनी कोणी दिवंक शकना. संवसारांत मनशांनी जायते उबारतात न्ही, थोड्या वेळाक एकल्याक उबारतात आनी एका वेळार आनी एकल्याक उबारतात. ते कोणी आमकां आशिर्वाद दिवंक शकनात.
ते बरं वर्साक एक पटी जाता, पूण जेजू हर एक घडी आशिर्वाद दिता, हर एक घडी कृपा दिता. देखून ताचे मरिपाद मेळचे आशिर्वाद, खरे आशिर्वाद, व्हडले आशिर्वाद म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्मो न्ही, स्वताचो आत्मो तो आमकां चलयता. देखूनच पळया, आज तो पवित्र आत्मा आसलेल्या वरवीं आमी एकल्याच त्या जेजूक आमी आराधना आमी करूंक आमी शकता. ना तर जायना, ना तर एक दीस एकल्याक आनी एक दीस आनी एकल्याक जाता. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून मनशाच्या बऱ्यापणा वरवीं देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभना. आमी बरें करी जाय न्ही, जेजूक पयलीं आमी वळखा जाय, तें जावन चड गरजेचें. बऱ्यांतलें बरें म्हळ्यार कितें? फस्ट आमी जेजूक वळखोवचें, मागीर आमी बरें करचें. देखूनच मनशाचें प्रामाणीकपण म्हळ्यार कितें? इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 60:4 आनी वोळ 5. आयजाया चॅप्टर 64 वर्स 5. आमी सगळीं अशुद्ध मनशां परी जाल्यां, आमी सगळीं अशुद्ध मनशां बरी जाल्या. सगळें आमचें प्रामाणीकपण मेळ्या वस्त्रा भशेन आसा. सगळें आमचें प्रामाणीकपण, आमचें नितीवंतपण म्हळ्यार मनशाचें नितीवंतपण मेल्या वस्त्रा भशेन आसा. पानां भशेन आमी सगळीं भावता, पानां भशेन आमी सगळीं भावता. आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरतात. वाऱ्या बरी आमी केल्ले अपराध फातकां आमकां लोटून व्हरतात. पळया, मनशाचें प्रामाणीकपण म्हळ्यार कितें न्ही, ते ताका खेदालायत, नितीवंतपण हाडून येना, ते ताका लोटून व्हरतात. म्हणून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून मनशाचें प्रामाणीकपण मनीस न्ही संवसारांत आसा, हांव प्रामाणीक म्हणून सांगता, प्रामाणीकपण आसूंक पुरो, पूण जेजूक वळखल्यार न्ही खरेंच प्रामाणीकपण तें देवाक मानवता. पूण जेजूक वळखनासतना आसलेलें प्रामाणीकपण तें उपकाराचें न्हय. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून आमी वस्त्रां भशेन म्हळ्यार कितें म्हणटा? बरें कर न्हांवन पोरणे वस्त्र, पिंजकर वस्त्र घाल्लेल्या बरी देवा मुखार. मनशाचें प्रामाणीकपण म्हळ्यार मनशाचें कितें म्हणटात? आपणाचें बरेंपण म्हळ्यार तशें जाता, पूण जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार तशें न्हय. बगार खरेंच प्रामाणीकपण, निस्वार्थी प्रामाणीकपण आमचें तें येता. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता, देखून देवान न्ही जेजूक धाडलो, पूण जेजूक संवसार वळखना. संवसार वळखता की जेजूक? हांगासर आमी वळखता, पूण जायतो लोक जेजूक आजुनी वळखोंक सकोंक ना. जुवांव वांजेल अवस्वर 1 वोळ 10 आनी 11. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 10 and 11. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिफाद जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिपाद जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. पळया, ताचेच मरिपाद, त्याच जेजू मरिपाद हो संवसार जाला, सगळो संवसार. देखून संवसार जेजूक वळखना. पळया, आज आमी वळखता, पूण जायतो लोक वळखना, आजुनी वळखना. जेजू संवसाराक येवन न्ही 2024 इस्वी चलोन आसा. देखून पळया, कितलीं वर्सां जालीं, सत आजुनी परगट जावंक कितल्यो अडकल्यो आसात. पळया, त्या जेजूक परगट करूंक कितले लोक पाटी आसा. देखूनच पळया, सत एक दीस जिखता, पूण आतां परगट जावंक इल्लो वेळ लागता तरी. देखूनच वळखलो ना मुखार. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. तो आपल्या मध्ये आयलो म्हळ्यार जू देवा मदेंच तो आयलो, आनी त्या जू देवाने जेजूक घेतलो ना. मुखार 12वी वळ. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आपल्या नांवाचेर कोणी विश्वास दवरलो तांकां देवाचे भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देवाचे भुरगीं देवाक लागीं जावचे हक्क ताणें दिले, अधिकार ताणें दिलो. जेजूक स्विकार केल्ल्यांक हो अधिकार, ताची भुरगीं जावचे भाग. देखून आज जेजूक स्विकार केल्ल्याक मात्र हें भाग आसा, संवसारांत आसलेल्यांक ना. देखून जेजूक स्विकार केल्या मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता, आनी कोणाक स्विकार केला जायना. देखूनच जेजूक आमी स्विकार करी जे. जेजून कित्या खातीर शिसांक धाडलें, कित्या खातीर न्ही धाडलें ताणें? सलाम करूंक धाडूं ना, हाय म्हणूंक धाडूं ना,
हांगा असा हाय म्हणूंक ताणें धाडूंक ना, बगार धाडले ताणें सुवार्ता परगट करूंक. लुकास वंजेल अवस्वर 10 आणि वोळू 4. लूक चॅप्टर 10 वर्स 4. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वानो जावं वरी नाकात. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वणो जावं वरी नाकांत. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावा नाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक नमस्ते म्हणूनच रावा नाकांत म्हणटा जेजू. आज कितें जाला पळया, सलाम करचें चड जाला आनी जेजूक परगट करचें उणें जाता. देखूनच आज आमकां सलाम करूंक धाडूंक ना. आमकां एकामेकाक सलाम करच्या पयलें न्ही जेजूक आमी आराधना करूंक आसा, जेजूक आमी सलाम करूंक आसा. देखूनच पळया, त्या खातीर आमकां धाडलां. देखून आज मनीस कितें करनासा, सलाम करनासा. देखून आमी सलाम म्हणजे कितें म्हणटात, म्हणटा न्ही देव बरो दीस दिवं, या तुका बरें जावं, हे पण आमी सांगत जाय. पूण सलाम करचें म्हळ्यार कितें तस्सो उद्देश दवरचो न्हय, त्याच रितीन आमी जिवचें न्हय म्हणलो अर्थ. म्हणजे वेल न्ही वेल गेलो जाल्यार वेल परत्यान मेळना. देखून वेल विबाडचो न्हय म्हणलो अर्थ. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, देखून आमी ताका लागीं जाताना तसो आशिर्वाद आमकां लाभता. देखूनच मातेवस वंजेल अवस्वर 20 आणि 4 आणि वोळू 14. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 14. आनी समेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत. समेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता परगट जातली, ते जाल्यार अंत येता. देखून आज राजाची सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र, देखून राजाची सुवार्ता परगट जावंक ना तर न्ही ती आमी करी जाय. देखून राजाची सुवार्ता त्या जेजूक परगट केल्ल्या वेळार हर एकल्याक जिवीत मेळटा. देखूनच पळया, त्या जाल्यार आमी योग्य जाता, म्हणजे उतार आमी उखलून धरी जाय. आज आमी सत आमी उखलून धरी जाय, जेजूक आमी उखलून धरी जाय, त्या जाल्यार हर एकल्याक जिवीत मेळटा. जेजून सांगलें न्ही म्हाका तुमी धरणीर तावून ऊस बारी जाय, त्या जाल्यार सर्वांक सुटका म्हणजे जिवीत मेळटा. सर्वांचे दिश्ट जेजूचेर पडटाना हर एकल्याक तो आशिर्वाद लाभता. देखूनच धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 20 वोळू 30 आणि 2. Acts chapter 20 verse 32. आनी आतां तुमकां हांव सोम्या आदीन आनी ताच्या कुरपेवंत संदेशा अधीन करता. तुमकां हांव आनी कोणाच्या अधीन करिना, तुमकां हांव सोम्या अधीन करता, ताच्या कुरपेवंत संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सक्तिवंत म्हणयेत. तुमकां वाडोवंक, तुमकां आनीक चड वाडावळ जोडूंक आणि ती कृपा चडूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. देखून हो संदेश शक्तिवंत, देखून ह्या संदेशांत सकत आसा. देखूनच आमी वाडता न्ही कशें पळय, एक भी धरणीर पडल्यार ते जड जावन वाडता, त्याच प्रमाणे देवाचें उतर आमचें तें पडल्यार तें उतर आमकां वाडवळ हाडून येता, आमकां वाडयता. तें उतर आमकां नासांव सोडिना. देखूनच पळया, ते उतर आमकां तारण हाडून येता, ते उतर आमकां जिवीत हाडून येता. देखून ते उतर आमी स्विकार केल्यार आमकां निजायकी जिवीत मेळटा. देखूनच पळया, ताच्या आपोवण्यांक आमी पाळो दितना, ताका आमी आयकत आसतना हे सर आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखूनच आमी आयकलें, आपयलेलो आमकां योग्य जायशें करता. देखून ताच्या आपोवण्यांक आमी पाळो दी जाय, तो आमकां योग्य करता. इजायाक ताणें योग्य केलें, जरेमियाक ताणें योग्य केलें न्ही. पेद्रूक आनी जुआंक योग्य, म्हणजे पेद्रूक आनी आंद्रेक, जुआंक आनी जाकोबाक ताणें योग्य केलें, आपयलें मात्र योग्य केलें. देखून आमकां हर एकल्याक तो योग्य करता. सता वरवीं आमकां योग्य करता आनी सता वरवीं आमकां तो कृपेन भरता. देखून ताचे उतर आमी स्विकार करया आनी तसो आमी मोग करया आनी तसो जेजू आमचेर हर एकल्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.